आणि आतांचे NRI कमिशनर बाब सोयकर, तशेंच आमचे ST कॉर्पोरेट चेअरमॅन बाब रमेश सावडकर, आमचे डायरेक्टर बाब विजय, आमचे सरपंच भगवानेश, बैंक मॅनेजर DGM. Okay. The owners, Mr. and Mrs. Pai, all the family members, Sarpanch, Panch, and everyone gathered here. First and foremost, I must congratulate the central government for giving this facility of financing through the banks at 50% subsidy, which central government has given. Am I right? 50%. Yes. So I appreciate the government, central government, and at the same time, I wish you good luck. And any cooperation from Kankana side, and I as a representative, I am always there. Only my request is, see that locals get employment. With these few words, I congratulate you all and wish you all good luck. देव बरें करूं. जर बाब काणकोणकाराच्या काळजांतले भावना जंय उक्तायल्यो, कारण हांगा जेन्ना प्रकल्प उबो जाता तेन्ना काणकोणकारांक नोकरेची संदी मेळप हे स्वाभावीक, आनी ती तुमी मागतायली. देव बरें करूं. मागता आमच्या गोंय राज्याचे उपमुख्यमंत्री भौमानेस्त बाबू कवळेकरांचे कडेन तांणी उलोवप करपाक. चड टायम घेवचो ना, कित्याक सकाळ सावन CM काणकोण तालुक्या भितर आसात आनी तांकां फोन येयत आसात. पणजी आनीक मिटींग दवरल्ले आसात. ह्या आयच्या कार्यक्रमाक खास करून आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय म्हणटा आसतना तेच्या अंतर्गत जे अनेक उपक्रम चालू आसात तातूंतलोच एक भाग म्हणून हे आयचो हो कार्यक्रम आसा. आमचे मदीं आमचे मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत आसात, त्याच बरोबर ह्या भागाचे आमदार आनी गोंय राज्याचे उपसभापती कामिजोर फेर्नांडीस, आमचे आदले खासदार साऊथ गोवाचे आनी आतां NRI कमिशनर ॲडव्होकेट नरेंद्र सावयकर, आमचे आदले मंत्री आनी आदले आमदार ह्या भागाचे रमेश तवडकर, दुसरे आमचे आदले आमदार विजय पै खोत, त्याच प्रमाणे नेवेल आफॉन्स आमचे डायरेक्टर, दुसरे आमचे बाब गणेश सरपंच स्थानिक, त्याच प्रमाणे आमचे MD साहू जे बँकेचे आमचे पै गजानन पै, ज्यांनी ही आयज हे चालू केल्ले आसा हांगा. आनी हांगा जमिल्ले म्हणजे सगळे भाव भयणांदो. प्रेसाचे वांगडी आमचे कडेन सदीच आसा सकाळ सावन, इलेक्ट्रॉनीक मिडिया, प्रिंट मिडिया, MD आमचे संदीप शिरीश पाय. आयज आमी सकाळ सावन उलयता आसतना जेन्ना एग्रीकल्चर कृषी जे भवनाचे उद्घाटन सोहळ्यांक त्या निमित्यान मुख्यमंत्री हांगा आयिल्ले आसात. अनेक कार्यक्रम जाले, भोवमानय जाले, सगळे मेळप जाले आनी वेगवेगळे कार्यक्रम जाले. तातूंतल्यान सगळे कडेन उलयता आसतना CMान आनी आमी सगळ्यांनी आत्मनिर्भर भारत हाचे आवर्जून उल्लेख केल्लो आसा. आनी आत्मनिर्भर भारत म्हळ्यारच आदरणीय प्रायम मिनिस्टर हांची जे हे केल्ले आसा तातूंतल्यान आख्खे भारतभर जे कशे पद्दतीन हाचो फायदो घेवपा जाय, कितें करपा जाय, आमच्या मुख्यमंत्र्यान चालू केलें आसा आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय. आनी हें करता आसतना जेन्ना प्रत्येकाने आपले परीनी प्रत्येक धंद्याक वेवसाया भितर वॅल्यू एड म्हणटा अशें करून फुडें वचपा जाय. आपले कसली पिकावळ आसा त्या पिकावळीचे आपूण बऱ्यापैकी ताचो दाम कसो करून घेवं शकता, कशे पद्दतीन आमी फुडें स्वयंपूर्ण गोंय करता आसतना आपूण कशे पद्दतीन कसलो वेवसाय फुडें सरपाक शकता. आनी प्रत्येक वेवसाय करता आसतना आमी तातूंत भितर जे आत्मनिर्भर म्हळ्यार आमचे जे लोक जे आसा शेतकरी भाव आसात त्यांची जी वेगवेगळी पिकां आसात. हांगा आतां आमी पळयता जाल्यार आमी जे फोव जी गिरण आसा जेची काळाची गरज म्हणटा अशी, आयज आमी सकाळीं म्हणटा आसतना म्हणलें की आमी फक्त हांगा जे पेडी भात आमी पिकयतात आनी भात जेन्ना जाता आमची पेडी जाता ताजे उपरांत मागीर त्या भाताची आमी आमचे कडेन फुडी करपा खातीर आमचें कांय आसना. हाच्या पयलीं आमच्या गांवांनी ल्हान ल्हान गांवांनी गिरणी आसा, त्या गिरणी भितर आमी काही फोव करप आनी कितें करप हें तें वेगळें चलप. पूण त्या काही कालांतरान त्यो सुद्दां आतां बंद जाल्ल्यो आसा. पूण आतां कांय नासता, फक्त आमी भात घेवप आनी ते भात हांगा साकून खंय तरी भायल्या राज्यांत धाडप, थंय प्रोसेस करून मागीर परत तांदूळ तो मागीर गोंयांत येवं. पूण आमचे कडेन कांय साधन नासता. पूण अशें आसतना आयज बाब गजानन पै हांणी एक बरी काम केल्लें आसा, बरी सुरवात केल्ली आसा. आयज आमच्या CMान हांगा सुद्दां उल्लेख केल्लो की हांगा काणकोणाक
ह्या श्रीस्थळ पंचायती भितर ह्या इंडस्ट्रियल स्टेटी भितर हे चालू जाता, जेणे करून गोंयचे जे आमचे भात उत्पादन करणारे जे शेतकरी आसात तांकां त्यांचे जे पिकावळ आसा ताका आनीकय मोल येवपाक, आनीकय तांकां दाम चड मेळपाक एक खंय तरी सवलत मेळटली. जेन्ना आपले हे घेवन जर हांगा येवन ते जर वेगवेगळे पद्दतीन जर ताका जे कितें डिमांड आसा तो कसले फोव करतले किंवा आनी कितें करतले जर अशे पद्दती करीत जाल्यार तांकां फक्त तें भात आतां सुद्दां काल आमी हें केल्लें, आमची रेट आसली भाताक ह्या वर्सा थरयल्ली आमी 13-13.5 रुपया. पूण जेन्ना आमकां जे आमचे सगळ्यांनी आमकां नदरे हाडून दिले की जेन्ना 13-13.5 रुपयान सुद्दां आमी करता खरें, पूण जेन्ना ते भात दुसऱ्या राज्यांनी गेले उपरांत ते 15 रुपये पर्यंत जाता आनी ते शक्य जायना. तर रेट आमकां काही प्रमाणात आनी कमी जावपाक जाय. तेन्ना कालच आमी मिटींग घेवन आमच्या डायरेक्टरान आमी थरयलें की आनीकय तिची रेट कमी जावपाक जाय. आमी सपोर्ट प्रायस म्हणून भाताक दितात ती गजाल वेगळी, सपोर्ट प्रायस आमी 20 रुपये दितात, पूण बाकीचो प्रोसेस करपाचो जे कांय साधन आमचे कडेन नासलें. पूण आयज हे हांगा चालू जाल्ले आसात. हांव आमचे बाब गजानन पै हांकां शाबासकी दिता. आनी जे सीएमानी जे चालू केल्ले आसा जे आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय हाच्या अंतर्गत आज अनेक शेतकऱ्यांक प्रोत्साहन दिवपा खातीर आनी शेतकऱ्यांक आपले जे खातीर लायनी भितर आसात जे पिकावळ पिकयतात तांकां चडांत चड दाम मेळचो, चडांत चड रेट मेळची, दुप्पट तेची इन्कमी भितर वाड जावची आनी ते सामके आत्मनिर्भर जावचे हो प्रयत्न आसा. आनी तातूंत भितर हे एक आज सुरवात जाता. तुमकां हांव शुभेच्छा दिता, तुमच्या एंटायर फॅमिली शुभेच्छा दिता आनी हें बरें चलतलें. हातूंतल्यान तुमचेंय बरें करून जावचें आनी आमच्या शेतकऱ्यांची भलायकी जावची इतलें सांगून सगळ्यांक देव बरें करूं. देव बरें करूं सर. गजानन पैची एक इच्छा आशिल्ली ती आज पुराय जाल्या, कारण ताची इच्छाच आशिल्ली की मुख्यमंत्र्यान आपल्या युनिटाचें उद्घाटन करचें आनी आज तो इतलो आनंदी जाला. ह्या वेळार मागता मुख्यमंत्र्या कडेन तांकां आपल्या उलोवप करतनाच तांकां तुमचे आशिर्वाद भेटोवचे. महामाया फूड प्रोडक्शन हाच्या युनिटाच्या उद्घाटन प्रसंगाक म्हज्या बरोबर गोंय राज्याचे उपमुख्यमंत्री बाबू कवळेकर, काणकोणचे आमदार आमच्या राज्याचे उपसभापती बाबीजोर फर्नांडीस, आमचे NRI कमिशन बाप ॲडव्होकेट नरेंद्र सावयकर, माजी मंत्री बाब रमेश तवडकर, माजी आमदार बाब विजय पै खोत, तशेंच ह्या भागाचे सरपंच आनी बँक फायनान्सरचे मॅनेजर मिस्टर साऊ, बाब गजानन पै, तांची घरकान आनी तांचे सगळे इश्टमित्र, म्हज्या समोर आसलेले म्हजे पत्रकार मित्र आनी काणकोण परिसरांतल्या भावांनो आनी भयणांनो, सगळ्यात पयली हांव अभिनंदन करता मिसीस पै हांचें, कारण हो युनीट तांच्या नांवाचेर आसा आनी बींग अ वुमन एंटरप्रायजस तेजें हांव खरोखरूच अभिनंदन करता. कारण महिला फुडें येवप आनी एखादे महिलेन हो युनीट सुरू करप ताच्या खातीर तिजें अभिनंदन करता. आमी उलयता आसतना खूब गजाली उलयता, बट प्रॅक्टिकली जेन्ना आमी करपाक वता तेन्ना खूब कमी गजाली करता. म्हणजे गोंयकार आमी पयलीं भियेता. कारण हांव कित्याक सांगता तर आमकां मुळात फोव हे फक्त दिवाळे पुरते आमी खायना. म्हाका दिसता फोव हे तशे 365 डेज लागता आमकां, म्हणजे 365 दीस कंटिन्युअसली. तरी मदीं फोव मेळना जाल्यार ते कमी जाता. कारण हे हॉटेलांनीय लागता, कारण आमकांय बी आठवड्याचो ब्रेकफास्ट हो वेरियस ब्रेकफास्ट आसता, तितूर एखादो फोव हो एक दीस ब्रेकफास्ट म्हणून खाता. पयलींचे दीस गेले, कारण जेन्ना दिवाळी आसताली तेन्ना तितकेच भात घेवन आमी गिरणीर वयताले, ते कांडटाले आनी फोव करून घरा कडेन हाडटाले. ते दीस गेले, आतां दीस बदलल्या. त्या खातीर आमकां जी गरज लागता म्हणजे मार्केट कित्याक आसा हें वळखोवपाक जाय आनी तें वळखोन तेजें प्रोडक्शन करपाक जाय. आमी फूड प्रोसेसींग म्हणटा, बट खूब गोंयांत खूब कमी लोक आनी ओरिजिनल गोंयकार हे फूड प्रोसेसिंगान वता. तेणी ही स्टेप घेतली, त्या खातीर खरोखरूच ताजें अभिनंदन करता आनी तो अभिनंदनाक पात्र आसा. दुसरी गजाल, ताणें केंद्र सरकारच्या एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाची म्हणजे RKVY राष्ट्रीय कृषी विकास योजना हाच्या अंतर्गत तांच्यांनी स्कीम घेतली. ताज्या अंतर्गत आय थिंक अंडर RKVY ओनली नो RKVY घेतली. RKVYच्या अंतर्गत तांच्यांनी स्कीम घेतली आनी ताच्या अंतर्गत हो प्रकल्प तांच्यांनी हांगा सेट केलो. म्हाका दिसता सबसिडी कितली 29 lakhs 29 लाख सबसिडी Subsidy. आनी टोटल लोन total loan 1.5 1.5 म्हणजे ताचो युनिट सेटअप करपाक जाल्यार 1.5 कोटी लागले आसत.
जाल्यार भितरले एप्रॉक्सिमेटली 30 लाखाची सबसिडी जी आसा ही केंद्र सरकारा कडल्यान ताका मेळटा. पण हांवें इतक्याच खातीर मुद्दामून कित्याक सांगलें हांवें सबसिडी कंपोनंट आमकां कळप गरजेचें आसा. म्हज्या समोर बरेचशे काणकोणांतले तरणाटे आसात ज्यांच्यांनी एक स्टेप घेवपाची गरज आसा. आमी जो पर्यंत एक पावल फुडें मारिना तो पर्यंत आमी फुडें पावचे ना. आमी जेन्ना म्हणटा की माननीय मोदीजीन आत्मनिर्भर भारत हो कन्सेप्ट सुरू केलो आनी आमी म्हटलां की गोंय स्वयंपूर्ण जावपाक जाय आनी गोंय जर स्वयंपूर्ण जातलें जाल्यार सरकार गोंयाक स्वयंपूर्ण एकटें करूंक शकना. सरकार सपोर्ट दिवपाक शकता. टॅक्निकल सपोर्ट जाय, ताका स्किल्ड कितें जाय, ताका फुडें कशा पद्दतीन गायड करपाक जाय, हें सगळें करपाक शकता. बट ते फुडें जर व्हरतले आसत जाल्यार म्हाका दिसता आमी गोंयकारांनी म्हज्या भावा भयणींनी एका दृश्टीन पावल फुडें मारपाक जाय. स्वयंपूर्णतेच्या वाटेन वचपा खातीर आमी जर वेगवेगळे प्रकल्प सुरू केले जाल्यार निश्चितच आमी स्वयंपूर्णते वाटेन वचपाक शकतले. आज ह्या काणकोणांतल्या धाकट्याशा युनिटान म्हाका दिसता फोवाचें प्रोडक्शन तशें पळोवंक वचत जाल्यार गोंयांत ताज्या शिवाय आनी कोणूच इतक्या मोठ्या प्रमाणात प्रोडक्शन करिना. तेजें महामाया फूड प्रोडक्शन ही पयलो युनिट आसतलो की जो कमर्शियल बेसिसचेर अशा पद्दतीन तो फोव प्रोडक्शन करता. आमी सगळ्यांनी जे जाका आमी म्हणटा वीच इज अ वोकल फॉर लोकल, आमच्या गांवांत कितें पिकता, आमच्या गोंयांत कितें जाता ताज्या खातीर आमी वोकल आसप गरजेचें आसा. जर आमीच आमच्या भावाक आमच्या भयणीक जी प्रोडक्शन करता जे लोकल हांगा प्रोडक्शन करता ताज्या बद्दल जर वोकल जावचें ना जाल्यार लोक जावचे ना. त्या खातीर ताका मार्केट जें आसा हें गोंयांत मेळपाक जाय. गोंयकारांनी ताका मार्केट दिवपाक जाय. आनी म्हाका निश्चितच ताका सांगपाक एक खूब खूश भोगता आमचें हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन आसा जे व्हेजिटेबलचें मार्केटींग पुराय गोंयभर करता. म्हणजे तुमी जर जॉयंटली हॉर्टिकल्चरचो MD हांगा आसा, एग्रीकल्चरचो MD आसा, तुमी जर जॉयंटली इन कोलॅबोरेशन ताज्या कडल्यान केलें जाल्यार तुमकां अजुनूय बी मार्केटिंगाक खूब मोठ्या प्रमाणात मदत जातली. तुमकां वेगळे मार्केटिंगाक मनीस घालपाची गरज ना. कारण तांची कितली शॉप्स आसा व्हेजिटेबलची गोंयांत 1400 ऑलरेडी रेडी सेट मार्केट आसा. आनी जर बरे फोव केल्ले जर ताका जर भाजये बरोबर सकाळी 2 किलो फोवूय जर व्हरपाक मेळ्ळे जाल्यार म्हाका दिसता निश्चितच गोंयकार प्रिफर करतले तेय फोव घेवपाक. आनी विशेश करून गोंयचे म्हणजे एक मार्केट जो जायो तो मार्केट ऑलरेडी तेजी तयारी आसा. हांव तेजे कडेन उलयलाय बी येतना तो म्हाका म्हणपाक लागलो की दोतोर जर अशा पद्दतीन आमी टायअप करीत नॉट ओन्ली म्हणजे गोंयांत जे लोकल प्रोडक्शन जाता ताज्या खातीर आमी फक्त वोकल न्ही तर आमी गोंय सरकार हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन हे मार्केट सुद्दां त्या पद्दतीन दिवपाक तयार आसा. आमी पळयताले की गोंयांत बऱ्योचश्यो गजाली जाता म्हणल्यार तेजेर आमी फुडलो फूड प्रोसेसींग करपाक जाय हाजेर कोण स्टेप घेयना. प्रत्येकाक दिसता की तें सरकारान करचें. सगळे बाबतींत आमी जशें आतां शुगर फॅक्टरी चलयताले ती सरकार चलयताले. सरकार बिझनेस करूंक शकना. सरकार खंयचोच धंदो करूंक शकना. कारण सरकाराचेर जबाबदारी आयली की सरकाराचो अधिकारी येयलो सगळ्या लोकांची इन्वॉल्वमेंट जाली. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता इधर ते आउटसोर्सिंग किंवा इंडिव्हिज्युअल लेवलाचेर सुरू जावपाक जाय. संजीवनीची गत गेल्या कितलेशाच वर्सांनी जरी जे आज आमी म्हणटा लॉसात चल्ला बट तरी सुद्दां आयच्या ह्या व्यासपीठाचेर मुद्दामून हांव सांगता काही लोकांक संजीवनीच्या बद्दल राजकारण करपाचें आसा. आमकां संजीवनीच्या बद्दल राजकारण करपाचें ना. संजीवनीचो प्रत्येक फार्मर एका योग्य तो रेट आमी फुडल्या 3-4 वर्सांक म्हणजे ताची परवा केन्ना तरी आमी मिटींग थारयला ताचेर एक आमी फॅसिलिटेटींग कमिटी काडल्या आनी फार्मरांक उसाचो योग्य प्रायस दिवप आनी त्याच बरोबर फुडल्या 3 वर्साच्या भितर एक नवीन फॅक्टरी सेटअप करून जो कोण ऊस लायता तेकाय प्रोत्साहन दिवप आनी ती बऱ्या पद्दतीन चलोवप हो सरकारचो संकल्प आसा. आनी त्या खातीर जो राजकारण करता तेणे उसाच्या बाबतींतले संजीवनीच्या बाबतींतले राजकारण थांबोवचें. ताजेर तरी राजकारण करचें न्ही. इलेक्शन लागीं येयला जायते विशय आसा ताजेर राजकारण करात. कारण बऱ्याच जाणां कडेन विशय कांयच ना म्हणून नाका जाल्ले विशय काडून राजकारण करपाची लोकांक संवय जाल्या. हांव कित्याक म्हाजे कडेन रोखडो उसाचेर गेलो हांव कारण फोवाचेर उलयता आसतना म्हाका उसाची याद जाली. हांवें कित्याक सांगलें तर अशा फूड प्रोसेसींग युनिटांत केंद्र सरकाराच्यो आयज जायत्यो येवजण्यो आसा. म्हणजे आमी म्हणटा की आयदर आमी गोंय राज्य एकूच आसा जे फाटीं आसा अजुनूय कसल्याच पद्दतीचे क्लस्टर आमी करिना.
आमच्याकडे भात प्रोडक्शन मोठ्या प्रमाणात जाता. आम्ही भात मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम बागायतदाराक दिता, आदर्शाक दिता. आता शेवटी बागायतदार तरी ते घेवन कितें करतले? बागायतदार ट्रेडिंग करता मागीर. कारण ते जर कोणी हांगासरूच घेतलें, हांगासरूच जर तेजेर प्रोसेस केलें, जाका आमी म्हणटा की मोठ्या प्रमाणात रायस मिल ही गोंयांत जावपाची गरज आसा. तुमकां जस्ट खबर नासत जाल्यार हांव एक मुद्दामून सांगता. सोडना जो एक फार्मर्स ग्रूप आसा जो ऑर्गेनीक रायस म्हणजे जाका आमी उकडो रायस जो गोवन रायस ह्या ब्रँडिंगाच्या सकयल तयारूय करता आणि फक्त तयार करिना तर ऑर्गेनीक रायस ह्या नांवाच्या सकयल तो US सुद्दां धाडटा. ताका अमेरिकेत त्या ऑर्गेनीक रायसाक मार्केट आसा. फाटल्या वर्सा आमी बायोडायवर्सिटी बोर्ड हाज्या वतीन प्रयोग केलो की हांगासले रायस घेतलो, ताजेर कुडाळ आपली रायस मिल आहा तितून उकडो तांदूळ करून हाडलो आणि तो तांदूळ जो आसा तो 90 रुपया किलो मार्केटात विकलो गेलो. सरकाराच्या सहकार्यात फुडल्या वर्साच्या भितर आमी रायस मिल क्लस्टर हो गोंयांत स्थापन करता आणि गोंयांतल्यान भायर वचपी रायस हाजेर गोंयानूच फूड प्रोसेसिंग जावपाचो आमचो प्रयत्न आसा. निश्चितच ह्या माध्यमांतल्यान लोकांक जायते एम्प्लॉयमेंट क्रिएट जातले. हांव त्या खातीर सांगता की जायत्या तरणाट्यांनी फुडें येवपाची गरज आसा. गोंयांत आशिल्लो मॅक्झिमम फ्रुट्स ह्या खंयच्याच फ्रुट्साचेर प्रोसेस जायना. इन्क्लुडींग आमी म्हणटा की जॅकफ्रूट पणस हो 90% फणस हो वाया गेलो वता. बट ताजेरूच जर प्रोसेस जालो जाल्यार निश्चितच ताजो वेगळ्या पद्दतीन तेजो यूज जावपाक शकता. त्या खातीर गोंयांतल्या तमाम तरणाट्यांनी फुडें येवचें आणि फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री ज्याच्या खातीर केंद्र सरकाराच्यो जायत्यो येवजणी आहा त्या येवजणेच्या खाला मोठ्या प्रमाणात सबसिडी आसा आणि विच इज अ न्यू इंडस्ट्री. खूप कमी प्रमाणात गोंयांत आमचे तरणाटे ह्या फूड प्रोसेसिंग युनिटाचेर वता. नॉट ओन्ली डॅट, इवन दो जाका आमी म्हणटा फीश प्रोसेसिंग, फिशिकल्चर हेय वेगळ्या पद्दतीत. कारण माननीय मोदीजी ह्या आत्मनिर्भर भारत योजने खाला ज्यो 80 योजन्यो काडला. म्हणजे ह्या कोविडांतल्या महामारीत सुद्धा भारत जर आत्मनिर्भर जातलो आसत जाल्यार तो हांगा जे प्रोडक्शन जाता ते प्रोसेस करपाक जाय, ताजेर प्रोसिजर जावपाक जाय आणि ते एक्सपोर्ट जावपाच्या तयारीन आमी आसपाक जाय. आमच्या कडेन आमकां जाय तें अजून मोठ्या प्रमाणात कशें यूज करपाक शकतले हाजोय उपयोग म्हाका दिसता करपाक जाय. आणि त्याच धर्तीचेर आमी जशें म्हणटा की गोंय स्वयंपूर्ण कित्याक तर आयजूय बी गोंय जें आसा हें सायडीकच्या राज्यांचेर डिपेंड आसा. जावं ते भाजये खातीर, जावं ते दुदा खातीर, जावं ते फुलां खातीर. रोजां ती कितें? अरे आमकां पयर आमी दसऱ्याक आमकां लागपी रोजां ही खंयच्यान हाडली? म्हाका दिसता मोर दॅन 80% रोजां जी आसली ही सायडीकच्या कर्नाटकांतल्यान येयल्ली रोजां. म्हणजे आमकां जी शेतकऱ्याकूच रोजां लागतात, आमच्या घरांत रोजां लागता तीच आमी भायली घेता, ती आमी हांगा करूंक शकना काय कितें? म्हणून खंय तरी हाजो विचार करपाक जाय. आणि ताकाच लागून स्वयंपूर्ण गोवा हो संकल्प आमी लोकांच्या समोर दवरला. फाल्यांच्यान आमचे स्वयंपूर्ण मित्र प्रत्येक ग्रामपंचायतीन दर शेनवारा आयदर शेनवार नाजाल्यार आयतार दोना पैकी एक दीस 191 ग्रामपंचायतींनी फाल्यांच्यान स्वयंपूर्ण मित्र हे अवेलेबल आसतले. आणि जेन्ना आमी स्वयंपूर्ण मित्र म्हणटा तेन्ना तो फक्त एग्रीकल्चर प्रोड्यूसचे बाबतींत न्ही तर तो केंद्र सरकारची योजना असतल्यो, राज्य सरकारची योजना असतल्यो. हांवें उदाहरण म्हणून सांगलें की जे फिजिकली डिसेबल्ड लोक जे आसा हांकां 1 म्हयन्याच्या भितर तांकां लागपी गरज, कोणाक व्हीलचेअर आसतली, कोणाक इयरएड आसतले, ह्यो सुद्दां गजाली आमी तेंच्या पर्यंत पावोवपा खातीर आमी मदत जातली. कारण हर एक येवजण्यो कितल्योश्योच आसा पण त्यो लोकां पर्यंत पावयतल्यो आसत जाल्यार आमी सगळ्यांनी कार्यरत रावचें पडटलें. आणि ते करपा खातीर आमी स्वयंपूर्ण गोंय करपा खातीर आमचे स्वयंपूर्ण मित्र तुमच्या ग्रामपंचायतीत आसतले. थोड्याच दिसांनी आमी तांकां म्युन्सिपाल्टींनी डेप्यूट करतले. पण त्याच्या सहकार्यान म्हणजे फक्त पंच सरपंच न्ही तर गावात असलेलो कोणूय मनीस ताच्या कडेन वचून आपली जी समस्या आसा आमी म्हटला की ताका पंचायतीचें काम म्हणजे पंचायतीचें काम म्हणजे गटर आनी हें न्ही तर मनशाच्या विकासा खातीर जेका आमी ह्युमन डेव्हलपमेंट म्हणटा ताजो विकास साधपा खातीर निश्चितच ताच्या कडेन आमी आमच्यो समस्या मांडच्यो, आमी सोल्युशन हे ताच्या कडेन आसा. कारण सरकाराच्या हर एक योजनेंतल्यान प्रत्येक म्हणजे समाजांतल्या शेवटच्या मनशाक मदत करपाची ताकद सरकारा कडेन आसा. फक्त आमी त्या निमित्तान ताच्या कडेन पावपाक जाय आणि त्या धर्तीचेर आमी गोंय हे स्वयंपूर्ण करपाक शकतले.
हांव खरोखरूच ताचे अभिनंदन करता आयच्या दिसा तांच्यांनी हो बरो प्रकल्प सुरू करून एक नवीन सुरवात म्हणजे गोंयांतले युवक अशा पद्दतीन एक नवीन सुरवात करपाक शकता फूड प्रोडक्शन फूड प्रोसेसिंग हे युनिट गोंयांत मोठ्या पद्दतीन चलपाक शकता हाजी आमकां एक मेसेज सगळ्या लोकां पर्यंत वचपाक जाय गोंयच्या तरणाट्यांनी आमी फक्त नोकरी न करता सेल्फ एम्प्लॉयमेंटाच्या वाटेन वचपा खातीर जावं ते एडीसी जावं ते प्रधानमंत्री रोजगार योजना किंवा जायत्यो उरलेल्यो सगळ्यो योजना ह्यो सरकार फॅसिलिटेट करपा खातीर इवन दो विथ द केंद्र सरकार हाज्या सहकार्यान जायत्यो योजना जर आमकां लोकां पर्यंत पावोवपाक जाय आसत हाजेर मार्गदर्शन करपा खातीर जावं मागीर एडीसी आसतले आयसीआर आसतले केबीआयसी आसतले केबीआयबी आसतले हे सगळे बोर्ड इवन दो इन्क्लुडिंग द गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट एग्रीकल्चर आसतले वेटरनरी आसतले हे वेगवेगळे व्यवसाय वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान आमी सुरवात करपाक शकता सरकारान हें आव्हान घेतला जे डायरेक्टर एग्रीकल्चराच्या तेच्या झेडीओ ऑफिसांनी आव्हान घेतला एनिमल हस्बंडरीचो वेटरनरी ऑफिसांनी आव्हान घेतला की आमच्या शेतकऱ्याचो इन्कम वो एन्युअल इन्कम मिनिमम मोर देन 3 लाख जावचो जेणे करून ताका शेती करपा खातीर प्रोत्साहन येवचें तो स्वता शेती करपाक ताका इंटिग्रेटेड फार्मिंग म्हणटा त्या पद्दतीचें फार्मिंग सुरू जावचें आनी गोंय खरेंच एका वर्साच्या उपरांत आमकां स्वयंपूर्ण जाल्लें पळोवपाक मेळचें निश्चितच हे वांगडा जावचें ना एका थोडोसो वेळ लागतलो एका वर्सान जावपाचें काम न्ही गेलीं 60 वर्सां आमी इल्ले करत डिपेंडंट जायत गेल्ले आसा ते परत जर रिवर्स जातले आसत खंय तरी 2-3 वर्सां वयतली पण हाची सुरवात ही ह्या कार्यकाळात जाता म्हणजे गोंयच्या मुक्तींतल्यान 60 वर्सां पुराय जाता त्या निमित्तान आमी हाची सुरवात केल्या आनी निश्चितच म्हाका खात्री आसा की गोंयांतले सगळ्या ग्रामपंचायतींनी गांवांत रावपी लोक शहरांत रावपी लोक एका सहकार्य करतले आनी स्वयंपूर्णतेच्या वाटेन एक पावल मारतले एक पावल तेच्यांनी मारचें हें हांव मागता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता देव बरें